जे अभियान संपूर्ण देशभर राबविले वता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या संकल्पनेतून साकार झाले आहे। संपूर्ण देश स्वच्छ आणि सुंदर असो हो ह्या फाटला उद्देश आणि त्या दृष्टीन आज पिर्ण ग्रामपंचायतीन आयोजित केल्लो हो व्हडलो असो कार्यक्रम संपूर्ण पिर्ण गांवांतलो कचरो कोयर घाण एकठांय करपाचें काम पिर्णांतल्या विविध शाळा आणि हायर सेकंडरीतली भुरगीं हांच्यानी एक घरान लागीं करून दवरचो इतलें हांव मागतां।